Kaya masawag ko yung wala, sige ang dahil. यून म्हाका जे हाल चेडो आनी तो प्रसाद सिमेपुरुष्कर आनी विदीत सिमेपुरुष्कर हे दाणो आनी गुणो हे दो घेवन म्हाका मारपाक येयले ते हांव म्हाजे घरा कडेन उदक भरतालें थंयसर म्हाज्या फाटल्यान येवन तो मारपाक येयलो वच म्हणलो तुज्या घोवाक हाडटा ताका ताका चितोच मारता म्हणू लागले हांवें म्हटलें हांवें कितें केलें म्हाज्या घोवाक फोन केलो म्हाका म्हणलो कंप्लेन कर म्हणून आमी अंजुणा गेली कंप्लेन केली तेजी मिस्टराचेर मिस्टरा हांवें कंप्लेन बी केली आनी आमी दनपरां घरा येयली घरा येवन आतां आमी रिलेटिवागेर वयतालीं न्हू तितल्यान प्रसाद सिमेपुरुष फाटल्यान आमची एक गाडी येयली ती हॉर्न मारीत येयली म्हणून आमी तांकां सायड दिली ओवरटेक करून फुडें रावली ती आमच्या तसो सिमेपुरुष्कराची गाडी फुडें ओवरटेक केली आनी फुडें रावली तेच गाडयेंतले देवले रॉड सुर्य मीच घेवन आनी प्रसाद सिमेपुरुष्कर बी ती सिमेपुरुष्कर आनी सोमा सिमेपुरुष्कर आनी एक मनीस आसलो तो उमेश सिमेपुरुष्कर तो गाडयेनूच बसोवन रावलो येयले तेच आमच्या गाडयेचेर एटॅक केले आनी ताका मारपाक लागले हांव हेवटेन धांवता तेवटेन धांवता हांव तेवटेन धांवलें की तो ह्या सायडीन येवन ताका मारतालो सुर्येनी तिगय जाण मेळोन सुर्येनी वारक्यो करीत रावलो तो फुडल्यान फाटल्यान येयलो रॉड घेवन सुर्य घेवन मार मार मारलो तेंच्यांनी आनी मागीर हाडो हाडून हेवटेन तेवटेन धांवताले हेवटेन येवन तकलेर मारले तेज्या आनी पांयाचेर मारले पोटाचेर अशें थोपूंक लागले कितें कितें हें करून मागीर खूब ते सायडीचे लोक येयला तेंच्यांनी हाडले तरी बी ते आयकत ना मारीत रावपाक लागलो सोमा सिमेपुरुष्कर प्रसाद सिमेपुरुष्कर आनी विदीत सिमेपुरुष्कर सुर्य मीच घेवन मारपाक लागले आनी गेल्ली खंय आमी वयताली सोयऱ्यागे सो टोटल चार जाण आसले चार जाण आसले आनी एकलो मनीस गाडयेन बसोवन रावलो सगळ्यांक लागलो आतां सगळ्यांक कितें कितें जालां ना आमी गाडयेन दोगच जाण आसली गोवा आनी ते मारताले ते चार जाण आसले ते गाडयेन फुडें आमचे प्रसाद सिमेपुरुष फुडें गाडी घेतली आनी थंय दवरली फुडल्यान आमचे स्टॉप केले ते गाडयेंतले देवले सुर्ये वारो आमी घेवन आनी मारपाक स्टार्ट केले तेणें एटॅक केले जेंच्यांनी अटॅक केला हे सगळे शिवोले गावचेच असले शिवोले गावचेच शिवोले खंयच्या वाड्या शिवोले खंयच्या वाड्या वयले गुड्या.